हाय आमचे वाचरीक स्वागत। आज मी चुडीक जायजाल सामान हाडुवतासाठी मेन जावन गुड्डे आकाश मोगरे कायडे दोळो लाये मड्डो हे पूरा एक कडेन मेळटस तांची व्हड खुशी। ब्लू पर्पलिश दिसत पळया हे कायले दोळो हे पूरा कायले दोळोच नडा साधारण 7-8 कायले दोळ मेळ्ळे आमकां। आता नेक्स्ट गुड्डे आकाश मोगरे मेळ्ळे काय कशी आसा पळया। देवीची सनसना फूल लायक पुरमोण आशिल्लें। नेक्स्ट टाइम म्हाका सिकी मेळ्ळा की बाबा फर्स्ट पळयत आसा अम्मान सांगून दिल म्हाका लाये मड्डो म्हणून येना हांव फर्स्ट पळोवचें लाये मड्डो गुड्डे आकाश मोगरे तावे कायले दोळांतू म्हाका पळोवन आश्चर्य जालें कितले चंद आसा त्या सन पर्पलिश फूल। आता रत्नगंधी आणि रथा पूल पळयल्या कंपाउंड भायर आशिल्ल्या तशें आमी परमिशन निमगून पूल काडल्या। हे रत्नगंधी हे रथा पूल हे गुड्डे शेवंत म्हणून सनसनाची शेवंत मणके आसता। हे आरती हे माजरा नांकुट हे अनवळी पूरा लगलगीचे एक जगंत आसता। हे घंटे मड्डो ಕೆಲವು पुरा पगरार जेवचे ಕೆಲವು पुरा नेलार जेवचे तशें आमी सोदून वचका पडटा। चुडी जाय जाल्यार सामान पुरा आमी हाडले। हे कायले दोळो हे गुड्डे आकाश मोगरी हे रथा पूल दिर्बांकूरू घंटे मड्डो लये मड्डो अनवाळी आरती मजरा ನಂಕುಟ रत्नगंधी मिठाई पूल आमगेल पार्ट 2 चुडी ಬಗ್ಗೆ ಎತ್ತಸ ಖಂಡಿತ ಪಳೆಯಂತಿ आमगेल ಚಾನಲ್ आमचे वसरीक सब्सक्राइब करियंती वीडियोस बरे इष्ट जाल्यार लाइक करनो शेयर करियंती। थैंक यू।